The Akhil Gomantak Divyanna Suhakar Karagir Sangh has raised serious concern about the operation of illegal gold testing labs in Mapsa, calling for immediate action against the unauthorized facilities. The association representing local jewelry artisans argues that these labs are not only illicit but also poses a threat to the integrity and quality of the jewelry trade in the region. The Sangh's demand for stricter enforcement, highlighting the need to safeguard legitimate businessmen and maintain industry standards. तशी कार्ड आम्ही सगळ्यांक दिल्ली आसात आणि ती कार्ड घेता आसतना फक्त आम्ही एक केलं की ज्या मेंबराक फक्त सांगलें की त्या मेंबरांनी आपापली मेंबरशीप भरची जेणे करून ही संघटना चलतली अशी कॅम्पां आमकां मुखार घेवपाक मेळटली म्हणून तशे खातीर आमी हांवूय एक संघटनेचो मेंबर त्याचे खातीर हांवें GPay 1000 केल्लो आसा आनी त्याचे मागीर ताणें म्हाका एक परिचय कार्ड संघटनेन धाडल्लें आसा हे अशें सांगत जो ताणें तो आरोप केल्लो आसा तो चुकीचो आसा ज्या मेंबरान आपले पयशे भरले मेंबरशिपी तांकां कार्ड पावल्लीं आसात. तेंच्यांनी पळय आरोप केला की HOID फॉल्स दोनसा वटान फॉल्स मारून मेळटा. HOID हो कोणाकूय फॉल्सली मारूंक शकत ना कारण ती सायट आसा VIS केअर म्हणून तेजेर गेल्यार तो HOIDचो नंबर युनीक नंबर जो प्रिंट जाता तो तेजे वयल्यान तुका टोटल त्या HOIDची टोटल डिटेल्स मेळटा आनी HOID कोणाकूय मारूंक मेळना. दुसरी गोष्ट तो म्हणटा हंसपटान जो मशीन जे घातला ते इलिगल म्हणटा ते मशीन जे आसा ते फक्त कस्टमर आपले कारागीर आनी ज्वेलर्स यांच्या मदींच आसा ते. गेली कांय वर्सां आमी सगळे हॉलमार्किंगाक एलिजिबल अशेंच आमी ऑर्नामेंट्स करतात आनी तेज्या खातीर ते हॉलमार्किंग एलिजिबल जेन्ना आमी ऑर्नामेंट्स करतात तेन्ना आमकां प्रत्येक खिणाक आमकां मेटल टेस्ट करचे पडटा. मेल्टिंग केल्या उपरांत प्रॉपरली मेल्ट जाला असं जायना केन्ना प्रॉपरली मेल्ट जायना मग ते प्रॉपरली मेल्ट जायला काय ते चेक करचे पडटा. मागीर फुडें आमी आमचो प्रोसेस करतना सुद्दां परत आमकां चेक करचे पडटा केन्ना काही मिस्टेक जावं उपकारना म्हणून जाल्यारूच ते पास जाता. जर आमी हो प्रोसिजर आतां आमी ज्या प्रमाणे आमी आवतां आमची आसा पळय तारपाटो आसता हातोडी तुतयो आसता तशेंच आमचे म्हत्वाचे टेस्टींग मशीन जाल्ले आसा जेणे करून आमी क्वॉलिटी मेंटेन करूं शकता. तेणें कमलेशान तशें टेस्टींग मशीन हाडिल्लें आसा आनी आमी कारागीर भाव तेच्या कडेन केन्ना वतात आमचे कडेन आसा ते आमी टेस्टींग करून आमच्या कारागीर भावांक दितात. त्याच्या बद्दल तो कसलेच पैसे चार्ज करना. आणि ह्या सायडीन आता ह्या 1-2 वर्सांत कांय तशी घटना जावंक ना. तेजें कारण म्हणजे हें कार्ड प्रत्येक हांगासर जो बंगाली 2 कारागीर आसा तांकां कार्ड दिलें गेलां आनी तेंचें इन्फॉर्मेशन सगळें पुलिशेन आसा. आनी जर आतां भायले इल्लिगल जे कोण येतात बंगाली बांगलादेशी येतात कोण रोहिंग्या कोण खूब असतात असे जे येतात पळय अशाक आयडेंटिफाय करून अशें जेन्ना ना पळय तांकां ते धरले वतात किंवा पकडले वतात. अशा मनशांक हांगा दवरूंक शकना न्ही जे इल्लिगल आनी कांयच तुका आधार कार्ड ना कांयच ना अशा मनशाक कशें धरतली संघटना. आनी अशा मनशाक जर वच म्हणलो जाल्यार ताका धांवडलो असो अर्थ जायना. बाकीचें इन्फॉर्मेशन सगळें पुलिशेन आसता आनी आतां आज पर्यंत ह्या 2 वर्सांक अशी हांगा एकूय घटना जावंक ना. तेज्या खातीर तेंचें काम हें खरेंच बरें आसा. म्हणून ह्या खातीर तेजो जो आरोप आसा की धांवडटात म्हणटा टोटली रॉंग आसा.